तो व्यू पॉइंट पण हाचा गांव हाऊस डेमोलिशन इशूचेर ना जी गजाल जाल्या म्हाका दिसता सगळ्या गोंयचें आकर्शण तेन्ना त्या हाऊस डिमॉलिशन जाल्लें तेन्ना आनी अजुनूय लोक पळयता कितें चल्लां सगळे NGOs सगळे पॉलिटिशियन्स सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज म्हाका दिसता एक्टिवली त्या हितून हे केलेले आसा पार्टिसिपेट जालेले आसा आनी जेन्ना पार्टिसिपेट जाले आनी तेजो जो एंड आसा म्हणजे जे जे इश्यूज त्या हेजेर अवलंबून आशिल्ले कल्प्रीट म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन कोण ह्या हितून कल्प्रीट आसा तो तेका यू हॅव टू टेक हिम टू द टास्क आनी एक एग्जाम्पल सेट करूंक जाय की गोंयकार जावं गोंयकाराक फॉर ग्रांटेड घेवंक शकना कोणूय भायरच्यान दिल्लीच्यान येतलो जावं कोणाचें घर मोडटलो हें आमी टॉलरेट करचे नात आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट जे आमचे होम डिपार्टमेंट आमी पुलीस डिपार्टमेंट जे म्हणटा जेचेर सगळ्या गोंयकारांचो विश्वास आसा केन्नाय कितें गजाल घडली जाल्यार आमी पयलीं पुलिसां कडेन धांवता आनी जेन्ना पुलिसूच जर तेंचे हितून कितें लॅप्सीस जाले जाल्यार ही गजाल बरी न्ही हांव मागतां आनी एकदां की सगळे इन्वेस्टिगेशन जें आसा हें पुराय सारके तरेन जावचें आनी कोण कोण हितून कल्प्रीट आसा दे शूड बी टेकन टू द टास्क. थँक्यू.